मिसाचे सुरवातेक गायन घेऊया. E31 सर्वेस पुरा ऐकलेस देवा. सर्वेस पुरा ऐकलेस देवा, ससना ससना नोमान तुका. सर्वेस पुरा ऐकलेस देवा, ससना ससना नोमान तुका. Tungo vorto, tungo peda, tuši môj mám, sogria pata. Tungo vorto, tungo peda, tuši môj mám, sogria pata. सगळ्याक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, सर्वेस्पूर आमचो एकलोच देव, ताका सासणाच्या सासना आमी नोमान करूंक फावो, कित्याक तोच आमकां राखता, सांबाळटा आनी आमची जिवीत चलयता. ह्याच सर्वेस्परा देवाक आमी दिनवासुया आनी ह्या पवित्र मिसांत पुर्तेपणी वांटो घेवंक तयार जावया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो दुनिया उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासून भाग्यो सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांनी भोगतात आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थूंक मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोमिया काकृत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकृत कर. सोम्या काकूत कर. सोमिया काकृत कर. प्रार्थुया. आमी मीस पेटयता ओलांदो दियेश हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी हे मीस आमी पेटयता फ्रांसिस्को सोजा सोंपून गेल्यार 1 म्हयनो मरता. ताच्या कुटुंबाक आमी बुजवण मागता आनी हे आमच्या भावाक सर्गीचें सूख. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. इथन फेर्नांडीस, लिएम बार्बोजा, ब्रायसन हमीस. तेच परी सुपुल्लो भुरगो मास्टर शे आपलो पयलो वाडदीस मनयता. तेच परी रोजी रॉड्रिगीस हेच्या दिसा आपलो 75वो वाडदीस 75th बर्थडे मनयता. हे वेळार आमी उबारता मारिया आयरिना हे आमचे भयणीच्या फामिली पासत इंतेसांव. आमच्योय चड एकल्याच्यो गरजो ह्या मिसांत बापाक उबारुया. अदीक करून ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक इलाज मेळूंक जे पिडेस्त आसात तांकां परतून भलायकी दिवंक बापा लागीं मागुया. हे वेळार उबारता आमच्या बर्देच्या वाठारांतलीं सगळीं भाव भयणां जीं पिडेत आसात, जीं कश्टांत आसात, त्रासांत आसात, प्रश्नांनी सांपडल्यात. सगळे आमचे प्रश्न बापाक उबारुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्या. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगोर तुज्या स्वताचो उजवाड आमकां सदांच दी आनी आमी जियेसो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.
राजाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. आसिरियेच्या राजान सगळ्या गांवचेर दाड घाली आनी सामारेशी पावून 3 वर्सां थंय तो वेडो घालून रावलो. होशेचे राजवडकेच्या 9व्या वर्सा आसिरियेच्या राजान सामारिया जिखून घेतली आनी इस्रायेलांक आसिरियेक दिली. तांकां ताणें हाला घालून गोजाचे हाबोर नदीशी आनी मेदियानी लोकांच्या शारांनी दवरली. अशें घडलें कित्याक जे सर्वेस्परा देवान इस्रायेलांक इजिप्ताच्या देशांतली फारोआच्या चौक्यांतली भायर काडलोली त्या देवाचेर तांणी पातो केल्लें. ज्या राष्ट्रांक इस्रायेलांक खातीरूच सर्वेस्परान आपल्या देशांतली धांवडायलोली त्याच राष्ट्राच्यो चाली रिती पाळून ती दुसऱ्या देवाक बोजूंक लागलोली. तोरी प्रवाद्या वरवीं आनी देवाचें दर्शन घेतल्ल्या सोर ऋषी वरवीं सर्वेस्परान इस्रायेलाक आनी जुदेवाक अशी एक शिटकावणी दिली. तुमच्यो खोट्यो वाटो सोडात आनी हांवें तुमच्या पुर्वजांक म्हज्या सेवका प्रवाद्या वरवीं हुकूम घालून दिल्ली आख्खी समूर्ती प्रमाणे म्हज्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात. पूण ती आयकना जाली. तांच्या पुर्वजांनी सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर बाबा दवरूंक नासलो, पूण तांचे हून ती ओदीक आपल्या वाद्याची जाल्ली. तांच्या कायद्याचेर तांणी विसोर घालो. ताच्या पुर्वजां फुडें ताणें केल्ल्या कराराची ताणें बेपर्वा केली आनी तांकां शिडकावणी दिली. ती तांणी मानून घेवंक ना. हाका लागून इस्रायेलाचेर सर्वेस्पराचो राग एकदम पेटलो आनी आपणा सोरशिल्लो ताणें ताका पयस केलो. जुदाच्या कुळा भायर आनीक कोण उरलो ना. देवाचें उतोरें. देवाचे उडोवकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी. आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. देवा, तुवें आमकां सोडून दिली. आमचे बोड मोडून उडयले. तुजो राग आमचेर पेटलो, पूण आतां परतून आमकां तूं पाव. जबाब, तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी. आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. तुवें भूंय कापोशी केली आनी ती हाल्ली. आतां फुटी पडल्यात त्यो सारक्यो कर. ती पळे लोकता धोवता. तुजे पोरचेक तुवें बरीच दोगडायली. तकलेक चडटा तसलो तुवें आमकां सोरो वांटून दिलोय. जबाब, तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी. आमच्या मागण्यांक जाप दी सर्वेस्परा. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. देवाचें उतर जिवें आनी सुळसुळीत. ते ताच्या काळजाचे ओत्रे आनी चिंतना पारखिता. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी नीत करूं नाकात आनी देव तुमची नीत करचो ना. कित्याक तुमी नीत करशात तेच तरेन तो तुमची नीत करतलो आनी तुमी जोगशात त्याच मापान तो तुमकां परत जोगतलो. तुज्या बाबाच्या दोळ्यांत आसा तें कुस्कूट
तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना? तुज्या दोळ्यांत एक पाटी आसतना तुज्या बाबाक तूं कसो म्हणटाय, राव, तुज्या दोळ्यांतलें कुस्कूट म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयलीं काड आनी मागीर तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतलें कुस्कूट काडून तुका निवळ दिश्टी पडटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणली तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी आमचो नियाळ करतना फकत एक मुखेल बोळ आमी ही घेवया. तुमी न्हीद करूं नाकात आनी देव तुमची न्हीद करचो ना. जेजू दुसऱ्यांची न्हीद करूंक आमकां कित्याक आडायता काय? आनी जेजूचो हो उपदेश पाळून पळोवंक गेल्यार सारकें सोंपें दिसता. पूण हें सोंपें काय? जेजू आमकां दुसऱ्याची न्हीद कित्याक करूं नाका म्हणटा? आमी 3 वस्तूचेर हे वेळार नदर मारूंक जाता. पयले सुवातेर जेन्ना आमी दुसऱ्याची न्हीद करता तेन्ना आमी दुसऱ्याक सारको वळखूंक पावना. दुसऱ्या मनशाचो इतिहास आसता. दुसऱ्या मनशाची तो कितें भोगता, कितें सोंसता तें आमी नकळो आसता. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्याची न्हीद करता तेन्ना त्या मनशाचेर आमी अत्याचार कशे करता. दुसरे सुवातेर आमच्या पाप साहेबान 2014 निती उदेशी हाचेर ताणें सेर्मांव केलो. तेन्ना पाप साहेब म्हणटात, जेन्ना आमी दुसऱ्याची न्हीद करता तेन्ना आमी आमकांच देव कसो घेता. कित्याक फकत देवानूच आमची न्हीद करूंक जाता. कित्याक देव मनशाचें मन आनी काळीज आख्खें जाणा. सोपूणटायेन देव आमकां वळखता. त्या पासत फकत देवान आमची न्हीद करूंक जाता. आनी तिसरे सुवातेर जोरी तर आमी दुसऱ्याची फकत न्हीदूच करूंक रावले जाल्यार त्या मनशाक आमी केन्ना सोजमूक पावचे ना. त्या मनशा सगळें आमी केन्ना दोयाळ जावंक पावचे ना. आनी त्या मनशाचो आमी केन्ना मोगूय करूंक पावचे ना. मादर तेरेसा अशें म्हणटाली, इफ यू जज पीपल यू हॅव नो टायम टू लव देम. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी फकत वावरुया. दुसऱ्या मनशाची न्हीद करूंक न्हय, पूण त्या मनशाक सगळें दोयाळ जावन त्या मनशाक सगळें आमी समजीतकाय दाखोवंक आनी त्या मनशाक जेजूचो मोग पावोवंक आयच्या दिसा आमी वावरुया. C2. म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावार सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमताव. जिवा बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टाव. तीर बरवशान ताच्या मोहिमेवोत येण्याक आमी अंतरेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी ससणी कोराचे रगत. पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबडताचो गूट परगटुया. सुमया जेजू, आमी हो उंडो खातां आनी हे कालसींतलें पियेतां. तितलेय पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां. आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती बागयोन दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत समस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळीन सर्व पातकांतली सुटय
आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्त आमेन. हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, हे तुज्या आसणे पासत तुका दिन वाजता. असलेच आसणे आमची परजां भोगूंक आशेता. हे पोरजेक आत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन हे आमचे पोरजे लागीं कर जेजू. तुका शेवल्ल्या परी हे पोरजेक भोगूं दी आनी ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या घोटायेन, ह्या जेवणाच्या घोटायेन आमी दुसऱ्यांची नीत करूंक न्हय पूण एकामेकाक आमी आसा तशी मानून घेवंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानान आनी जेवणान तुज्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्या. हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणाक तोखता तसलो फोड आमी काडून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Soria, Rubale.
जेजू मोगळा, हे वेळार आमी तुजे मुखार आसा. तुज्या ह्या आसण्या पासोन तुका दिनवासतांव आनी वाकाणटाव जेजू. जेजू मोगाळा, ह्या व्हडट्या देण्या पासोन आमी तुका नमस्कार करता. मोगाळा जेजू, हे वेळार आमी तुजे लागीं बोगसोणें मागता. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांची न्हीद केल्या. जेजू मोगाळा, हे वेळार आमी तुजे लागीं बोगसोणें मागूंक सोदता, तशेंच बोगसोणें दिवंकूय सोदता. बोगसोणें आमी मागता कित्याक आमी दुसऱ्यांची न्हीद केल्या, दुसऱ्यांक आमी दुखयल्या. जावं ती ओसो, जावं ती पिडेस्त, जावं ती ल्हान वो नेणार, वो जावं ती भायर आयली. हें कांय चिंती नासतना आमी दुसऱ्यांची न्हीद केल्या. आमकांय जेजू, आमची जेजू जायत्या जाणांनी न्हीद केल्या. तांकां आमी हे वेळार बोगसोणें दिवंक सोदता. जाणीं आमकां दुखयल्या, जावं ती आमची गोरची, जावं ते आमचे इश्ट, जावं ते आमचे शिक्षक, जाणीं आमकां दुखयल्या, जाणीं आमची न्हीद केल्या जेजू, तांकां आमी हे वेळार पुराय काळजांत बक्षिता. जेजू मोगाळा, आमचे भितर आमचे सोवें तूं आसाय जाल्यार दुसऱ्यांक सोजमूक, दुसऱ्यांक आसा तशी मानून घेवंक आमी शकतल्यो. आमकां आनी दुसऱ्यांची न्हीद करूंक पडची ना. होच आदार जेजू तूं आमकां हे वेळार फावो कर. क्रिस्त मुझे बोगले दोनोय बाजूनी, क्रिस्त मोच्या दाव्या उजव्या पावलांनी, क्रिस्त मोचे सोरी सगळ्या स्वातांनी, क्रिस्त मोचे भोवती चारूय वाटांनी, क्रिस्त मोचे सोरी सगळ्या स्वातांनी, क्रिस्त मोचे भोवती चारूय वाटांनी. क्रिस्त आमचे बोगलेक सगल्या वाटांनी. जेन्ना जेजू तूं आसाय आमचे वाटेर, आमकां भिरांत ना, आमकां सुरक्षा आसा. आनी हीच सुरक्षा मागूंक आमी जेजू हांगासर तुजे मुखार पडलेलीं आसा. आमची मागणी, आमचे दिनवास तुजे मुखार जेजू दवरता. मारिया आरिना ही आवय आपल्या पुता पासत, आपल्या कुटुंबा पासत जेजू तुका आर्गां दिता. आनीक सगळे कुटुंबाचें जिवीत तुज्या हातान घालता.
हे वेळार जेजू तुका उबारता वेगवेगळे पिडेंत आसलेली आमची भावां भयणां कायतानो ब्रिटो, फॅनी फेर्नांडीस, एलिस ताबारीस, बायरन आराउजो ह्याय तुज्या भुरग्यांचेर जेजू दिश्ट घाल. हे वेळार जेजू तुजे मुखार उबारता आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटा. दर एक पिडेस्त तुज्या दोळ्या मुखार जेजू तूं दवर आनीक ह्या संवसाराक पेखवणी दी. उबारता जेजू तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमचें मडगांवचें शार, आमच्या बोर्देच्या भाव भयणांक, तारवटी भाव भयणांक, परदेसांत आसलेल्यांक जेजू सुरक्षीत सांबाळ आनी जी पिडेंत पडल्यात तांकां बेगीनूच परतून भलायकी दी जेजू. सोर पदवेदार आनी काकूटसरा देवा, तुजे आख्खे रचणेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत आमी तुका प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. ही आवजीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाली हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज मेळूं तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती आमी मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेरा वावराड्यांक राख आनी सांबाळ जेजू. आमी तांकां भायर आयना जावं आमकांय तुजो उजवाड दी. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजी कृपा दी. आनी जे सोद अर्दे वाटेक आसात ते पूर्ण कर जेजू. तुजेच पदवे बगर कांयच जायना हें आमी मानून घेता. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेय सवेन दोयाड काळजांत तुपून कर आनी जीं दोयाड जातात जावं दुडू दिवन जावं हेर आपलो आदार दिवन तांकांय जेजू सुरक्षीत सांबाळ. आमच्याय सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तांकांय तुज्या उजवाडान भर. आनी आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडे विरुद्ध आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां जेजू तुजी कृपा दी. आमेन.